जेजूच्या मनशावताराचो मिस्तेर गुंडायेन नियाळूंक आमी पेसाडच्या ह्या काळार ह्या जेजूचें मनीस जाल्ल्या देवपुताच्या खऱ्या मुखामळाचें एक पिंतूर वा एक झळक आज आमचे समोर आसा. सुवार्तेन सांगलां तशें मनीस जाल्ल्या देवपुताचें तें मुखामळ संतोसाचें, तें दुखाचें न्हय. आज त्या मुखामळाच्या संतोसाचें कारणय सुवार्थ आमचे समोर दवरता. जेजू ल्हानांक, पातक्यांक, अस्कत्यांक, सांडून गेल्ल्यांक सोदून आयलो. तीं ताका मेळ्ळीं, ताचे सुवार्थेक मेळ्ळीं, ताचे मेळींत मेळ्ळीं, ताची पाटलावदारांय जालीं. जेजूचो जिणी बदलपाचो संदेश आयकल्ल्या सर्वांनी नवें जिवीत जडलें आनी हे नवे जिणयेचो संतोस जेजूचेंच मुखामळ परजळावंक पावलें. आज जेजून सांगिल्ली वपार चुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वपार म्हणच्या की संतोस भरीत जेजू गवळ्याची वपार म्हळ्यार चड सारकें बसत. कित्याक जेजूची वपार एक संतोसाची बरी खबर. जेजू गवळ्याच्या संतोसांत बापाची कुशी जारी जाल्ल्याची तृप्ती दिसून येता. कित्याक सर्गीचो बाप ल्हानां मदल्या कोणेय नाश जायना म्हूण आशेता. ल्हानांक सोदून वचून तांकां आपल्या दैवीक बक्षण्याच्या, मोगाच्या, हुस्क्याच्या, बिरमतीच्या आनी दयाळायाच्या कांदार घालून पाटी हाडलेलो गोवळी जेजूस जावंक पावलो. ह्या मुखांतर बापाचीच कुशी जारी जाली. खऱ्या क्रिसमसाचो संभ्रम जेजू बऱ्या गोवळ्याच्या कांदार जावंक जाय. आमच्या जायत्या राटावळींनी आनी सैमीक गजालींनी आमकां ल्हान करून सोडलां तर, हिंडातावन आनी सोम्यातावन पयस व्हेलां तर, वैयक्तीक जिणी बदलपाचो संतोस भोगूंक हो ऐन वेळ. ल्हानांचें क्रिसमस जेजू गवळ्याच्या कांदार चलो. जेजू गवळ्याच्या मुखामळार आमचे जिणेद्वारी संतोस दिसूं.